भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. आप्रबायचे उतार आमी वाचले. हांव पयले जायते दीस सदावन कंटिन्यू उतार वाचते आसा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. वगाचे न्हू देवाच्या उतराचेर पातयेवन देवाच्या उतराचेर वंदवून देवाच्या उतराच्या आदाराचेर आयचो दीस आमी आराम करता आसतना जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत आविस्वर 8 ओळ 30 आनी 1 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हज्या फाटल्यान म्हणा. आपणाक सतमंतल्या जुदेवाक जेजून म्हळे. आपणाक सतमंतल्या जुदेवाक जेजून म्हळे. आपणाक सतमंतल्या जुदेवाक जेजून म्हळे. आपणाक सतमंतल्या जेजूवाक जेजून म्हळे. म्हज्या उतराक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार म्हज्या उतराक तुमी खाल जावन चलशात म्हज्या उतराक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार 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 तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात. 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 तुमी सत जाणा जातल्यात. तुमी सत जाणा तुमी जातल्यात. सत जाणा जातल्यात. तुमी सत जाणा जातल्यात. आनी सत तुमकां सुटका दिताले. आनी सत तुमकां सुटका आनी दिताले. सत तुमकां सुटका दिताले. आनी सत तुमकां सुटका दिताले. आनी सत तुमकां सुटका दिताले. आनी सत तुमकां सुटका आनी दिताले. सत तुमकां सुटका दिताले. आनी सत तुमकां सुटका दिताले. हो सोमाराचो दीस जावन आसा आयचो. सत आमकां सुटका दिता कोण? जेजू म्हणटा हांव सत वाट आनी जिवीत. जेजू म्हाका आनी तुका सुटका दिता. ते खरेंच तुमच्या मोगाचें न्हू. कित्याक बापूरबाईची टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. पहिले देवाचे उतार आमी वाचया. सकाळच्या वेळा हर एकल्यांनी देवाचे उतार वाचूंक जाय. पहिले तुमकां कळीत आसा जॉब 42:2 तुमी बायट करूंक जाय. आयसाया 45:2 and 3 बायट करूंक जाय. ह्या दिसांनी सद्दां सकाळच्या वेळा हे उतार आमी वाचतले. आनी साम
121 बाहेट करूंक जाय. अनेक हे मागणे जावन आसा. उगडा आस्तवर हे अवकारी मोरये तुजी मजत मागलोलो, तुजो आसरो सोदलो वा तुजे ते विनवणे केल्लो केदीक उपकार मेळनासतना पाटी गेल्ल्यो ना. आज माये तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक म्हाका दी. व्हडलो उपकार कित्याक म्हणजे जेजूच्या मोगान आज म्हजे काळीज लासाचे. प्रत्येकदां हांवें त्या सुमयेचो फाट लावतावर जावंक जाय. कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू जायत्या पडी रसनेच्या भुलोण्याक वळख जावन रसनाराक आमी विसरते आसा. पळया 4 घंटे जाले इंटरनेटार बसता बट रसनाराक विसान सोडटा. रसने भुलोन आसा. 4 घंटे म्हज्या मोगाचे न्हू इंस्टाग्रामाचेर, व्हॉट्सअपाचेर, युट्यूबाचेर आनी खंयचेर हांवें बसून आसा जाल्यार आज रसनेक भुल्ल्या रसनाराक विसारते आसा. एकडी चिंत्या आमी रसनारा वट्टू कितले कितले सांगता बसून आसा. रसनार कितलो वेळ दिते आसा. रसनाराची कितल्या मोगान आसा आमी. रसनारा कडेन आमी कितले उलोवन आसा. आज म्हज्या मोगाचे न्हू पापुरवेचो विशय नियाळसो जावन आसा. त्या खातीर फर्स्ट आमी देवाची सगळी सांगता वाचया. कित्याक प्रत्येक तरा देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. जो 42:2 आज तुवें त्यो जिवितान कितें करूंक आशिल्लें ते देवाच्या समर्पीत कर. जावं काडूंक आसा गी भुरग्या सैरीक आयला गी कन्फ्यूज आसा गी देदस्पोर जावन आसा गी तूं मागण्या बसूंक जायना गी मायंड खंय खंय भोंवता आसा गी या मागल्या वेळार कितें तुका मेळनासतना ड्राय जावन आसा गी तूं आज सगळें सुमेचे समर्पीत कर आनी सगळें सांगात म्हणया. जॉब चॅप्टर 42:2 आयसाया 45:2-3 साम 120 म्हणया आमी. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. म्हणया तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. कोण सगळें करूंक शकता? देव सगळें करूंक शकता. रसनार आमी रसना. पैसे ह्या संवसाराचे, ग्रेस्के संवसाराचे, भूंय भाट आस्त जागो हे सगळे वस्तू ह्या संवसाराची हे सगळे रसनार आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर रसनेच्या भुलोवण्यान तुज्या रसनाराक विसर नाका. सदांच रसनाराचो चिपकोन रावूंक आज आमकां देवाचे उतार परतून आदारिता. परतून म्हणया आमी. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. परतून तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पूड करतलो. हांव लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुप्ती दिरवी आनी लिपो दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलो. आतां म्हणया साम 121 आपुरबाईचे मागणे म्हज्या मोगाचे खंय आसा घरा आसा हात उक्ते दवर. बायबल आज बायबल उक्ते करा परतून. कित्याक म्हळ्यार आज दनपारां म्हज्या मो 7 दीस आमी विशेष डिवायन मर्सी ह्या वेळा मागता म्हज्या मोगाचे आज दनपारां कितें जायत तरेच्यो गरजो आसा. आयची गरजो आयचे मागणे सगळ्या तुमच्या भुरग्यां खातीर भेटयतले हांव सगळ्या तुमच्या भुरग्यां खातीर. त्या खातीर आज डिवायन मर्सी रोसरी कणवळ्याच्या काळजांत जेजुले माग्या तेज्या कडवळांतल्यान आयिल्ले उदक आनी रगत आज आमच्या भुरग्यांक बदलूं दी. आमच्या भुरग्यांचें जिवीत परिवर्तन करूं दी. आमची भुरगीं रसनेक भुलोवन रसनारा विसरला जावं फुडो. आज रसनारा माग्या रसनारा उलो मारया रसनार हाक बोब मारया. रसनार आमच्या भुरग्यांक परिवर्तन करतलो. साम 121 वर्ड 7:2 म्हणटा की सर्वेस परतून येता म्हजो आदार ताणें रचना सर्गांनी संवसार रचलो. देव आज सोमाराचे दिसा तुज्या सांगात आसा. तो तुका राखून व्हरता. तो तुका सांबाळून व्हरता. तो तुजो मोग करता आसा. म्हणया आमी पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. कैतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचना सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो. तो तुका सावळी दिता.
सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आणि रातचो चंद्र तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वाईटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुझो जीव राखतलो तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आणि सदांकाळ जाणेकली विश्वासान म्हणे उगडा आस्तवर ही अवकारी मोरी सगळी एकडी जाता जाला म्हणजे आमच्या तोळ्यात आपया आयच्या दिसा आमच्या जिवितांत सगळे असकत काय वण्यापण अडकळे अडचण्यो सगळे मोरी आमची माय आपल्या पुत्र जेजूला क्रिस्ताला दिताली आणि मात्र नाही जेजूच्या मोगान आमच्या काळजाला लक्षा खातीर विशेष दिन आमच्या खातीर मागताली ह्या वेळार तुझ्या पुताक दुवेक नात्रांक घोवाक बायलेक माय मावाक आवय बापाय भाव भयणांक सगळ्यांक समर्पण दिव्या आणि आयचो दीस आराम जाता आसतनाच मोरये मायचो आदार घेवन म्हणया आमी उगडास दवर हे अवकारी मोरी तुझी मजत मागलो तुझो आसरो सोदलो वा तुझे ते विनवण्यो केल्लो कृतिकच उपकार मेळनासतना फाटी गेल्लो ना याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुझे सरशी येता हे अवकारीचे अवकारी म्हजे माये तुझे समोर हांव येता तुझे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस उबो रावता हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विरवणेची बेपरवा करी नाका पूण तुझे काकुळटीन म्हाका आयक आणि जाप दी आमेन हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस आमी सुमेचे समर्पित करता आसतना त्या सुमेचो आदार मागया आमी वाचले उतार आपणा सतमंतले सुदैवाक जेसून म्हळे म्हज्या उतरां तुमी काल जावन सलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरेशी सतल्यात पूण तुमी सत जाण जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका लाभयतले सत तुमकां सुटका लाभयता फटकीरपण न्ही बेबदेपण न्ही अनिष्काळपण न्ही राग न्ही द्वेष न्ही आजमा अनिष्काळ फटकीरपण न्ही देवाचे उतार तुका आनी म्हाका सुटका लाभयता एकडी आमचो हात उक्त दवरया दोळे आमचे दापया आवळा एकडी मागया त्या सुम्याक सकाळच्या स्तुती करया आराधन करया आमकां समी समर्पण दिव्या देवाचे उतर आयकूनच्या पयले आमची काळजां मनां आमची भिरांत आसतात काय आमचे मुण्यापण अडकळ्यो संपूर्ण समेचे समर्पित करया सर्गेचे सकल जाणेकलांचे आमचे देवनाच्या खातीर विशेष रीतीने आवळा मागया आनी म्हणया हालेलुया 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 आप्पा बाप्पा जेजूच्या नावान मागता हांव बाप्पा तुका अर्गा बाप्पा स्तुती बाप्पा वाकणी बाप्पा म्हज्या जेजू जावं तुका पदवी महिमा स्तुती सदांच तुजें नांव आमी वयर मारता तूं म्हजो रस्ता तूं म्हजो पोसता तूं म्हजो आदार तूं म्हजो जीवदाता तूं म्हजें सर्वस्व सुम्या तुजे शिवाय दुसरो देव ना तुज्या शिवाय दुसरो आदार ना तुज्या शिवाय दुसरो सर्वंतार ना ही जेजू तुका अर्गा महिमा स्तुती होगळा ही जेजू तुका आमी वंदिता वाकणटा दिनवासता जेजू पदवी तुका जेजू पदवी तुका जेजू पदवी तुका जेजू पदवी पदवी तुका पदवी आमच्या कुडीचेर आमच्या मोतीचेर जिविताचेर म्हज्या पुताचेर म्हज्या सुनेचेर म्हज्या दुवेचेर जावेचेर नात्रांचेर जेजू तुका एकल्याक पदवी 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 जेजू म्हज्या जाग्याचेर म्हज्या हाताखालच्या कामाचेर म्हज्या विजाच्या समस्येचेर म्हज्या पिडेचेर ट्रिटमेंटाचेर टॅबलेट्साचेर पदवी आसा पदवी आसा पदवी आसा हालेलुया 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 सकाळीच्या वेळार ते काळीज मोची बी सुम्याक देवळा सुम्याक सांग हळवायन धाव काळ जाता तुका अर्गा पदवी महिमा स्तुती सुम्या म्हज्या अंतस्कांचो ताळो तूं आयकता आसा हालेलुया हालेलुया हालेलुया
Praise you, Jesus. Glory. Hallelujah. Thank you, Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Oh, God, we praise you. Hallelujah. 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 We worship you, Lord. Hallelujah. पदवी तुका जेसू आयज दीस आमचो सोनून व्हरता आसाय आमकां राखून व्हरता सांबाळून व्हरता आसाय We worship you, Lord. Hallelujah. I command the mighty name of Jesus. Deliver us. Every evil bondage. ಇದು ಕ್ರಿಸ್ತच्या अमरीकरागर जाणीकराच्या वळण देवळ देवसाच्या काळोखाच्या अंतराच्या वाईट संकटात सुटका आणि सदा प्राप्त जाऊ देवळ जगाची दैवी सदा आमच्या जीविताचे देवने होते आमच्या जीविताचे देवने होते आमच्या जीविताचे देवने होते Thank you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah. Worship you, Lord. God be the Jesus. Hallelujah. उगड्या हस्तावर या ओंकारी मोरये तुझी मजत मागलो तुझा आसरो सोदलो वा तुझे विनवणी केल्लो केदी सुपकार मेळनासतना फाटी गेल्लो ना त्याच विश्वासान या सकाळीच्या वेळार आम्ही तुझ्या लागी मागता विशेषने 7 दिसा आमच्या जाणकलांच्या गरजा खातीर मागता माये आम्हा सर्वां खातीर या सकाळीच्या वेळार तू आमच्या खातीर माग आमेन अशा मोगाच्या Luke chapter 7 verse 12 इकडे देवाचे उतार पळा Luke chapter 7 verse 12 मोगाच्या न्हू किती आमच्या काळजात दुखला तर क्षण आमच्या काळजाचे की पहिले आमच्या दोळांत ते दुखा गळटात पहिले आमच्या दोळांत ते दुखा गळटात पळा इल्लेशी चिंतून बसल्यार आमच्या दोळांत इतली दुखा गळटात की म्हाका तो कळीच तितली दुखा कित्याक म्हणल्यार आमच्या भितर सगळ्यांच्या भितर भरोन आसा दूख आमच्या दोळांत दूख भायरच आयिल्ल्या बरी आसा जायते फावटी आमी मोबायल पळयता आसतना जावं फ्रो कांतार आयकतना जावं फ्रो मिसा गेल्ल्या वेळार जावं फ्रो आराधनाच्या वेळार जावं फ्रो मागण्याच्या वेळार जावं फ्रो आमच्या दोळांत त्या दुखा गळटे आसतात कित्याक आमच्या भितर कितें की एक तराची दूख हे अस्कत काय उणेपण हे विंगडपण हे खंयचे कातवणी दिसान दीस आमकां सतयता जावं फ्रो अशें म्हाका न्हू हांव पळय शुक्रारा शनवारा गोवा नोव्हेंबर रिट्रीटांत आसलो शनवारा सुमार 11 वरां तशें हे भयण आयली गी आनी म्हणा लागली गी म्हजी साक्षीदार जावं म्हजी साक्षी सांगूंक म्हण हांव तुज्या लागीं आयला ब्रदर 3 वर्सां जावन कंटिन्यू तुमच्या मागण्या आमी आयकत आसा ह्या मागण्यांत देवाचे उतार कितले इम्पॉर्टंट म्हणलें देवाची उतराची सकत कितली वर्ती म्हणली देवाची ते सामर्थ्य कितले वर्ती म्हणली हांवें पयल्या फुडें म्हज्या जिवितांत अनुभव करता हांवें रिती जायते केला जेन्ना हांवें बायबल उक्तो केलो जेन्ना बायबल उक्तो करता आसतना कित्याक आतांच म्हणलें आमी आपणा सतमंतले जुदेवाक जेजून म्हळें म्हज्या उतराक तुमी खाल जावन सलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शीस जातल्यात खरे शीस जातल्यात म्हज्या उतराक तुमी खाल जावन जे आसा जाल्यार फळ्या म्हज्या मोगाचें न्हू आज हांवें व्हडो सांगलें की रस्त्याक भुलोवन आज रस्नार आमी विचारल्या रस्नाचो ताळो आमी आयकत गी रस्नाचो ताळो आमी आयकत गी रस्त्यान सांगला ताळो वक्की आमी आयकत रस्ना कितें म्हणटा तें आमी आयकत रस्ना म्हणटा पळय तुज्या घरा कितें कोणें माट केला आमी आयकत पळय तूं कोणें पोटान वकात गेला आमी पाती येता पळय रस्ना म्हणटा तुज्या पुता सैरीक जायना कित्याक म्हणल्यार शेजाऱ्याचेर कोणें कितें केलां तें आमी पाती येता आज रस्ना सांगले वेक्की आमच्या कानात वेते आसा रस्ना कितें म्हणटा आमी धांवता कितले आमच्या रस्नाराचो ताळो आमी आयकत रस्नार म्हणटा पुता सोसून व्हर हांव तुज्या लागीं आसा पुता हांवें ह्या संवसारांत कश्ट सोंसला हांवें तुज्यान कितें चड हांवें कश्ट सोंसला हांव शांत रावलो कितले आमी रस्नाराचो ताळो आयकत म्हज्या मोगाचें न्हू हे भुरगे म्हणा हे भयण म्हणा लागले की ब्रदर फाटल्या 3 वर्सां कंटिन्यू आमी देवाचे उतार आयकते आसा देवाचे रिपीट करते आसा बायबल घडये वाचते आसा म्हज्या जिवितांत जाल्ले अद्भुत अजाप हांव तुमच्या मुखार दवरता हे भयण म्हणा लागली
म्हजो घरकार घरांत सोड नसून 10 वर्सां जाली. पारगांव ताका स्वात येत रावलो. म्हाका ताका जाणा भुरग्यां लेगीत उलयनातलो, म्हजे लेगीत उलयनातलो. कितें मिसअंडरस्टँडिंग जावं तो पयसूच गेलो. जायती निराश जाली. देवा दुरसोंक सुरू केलें. देव खंय आसा? म्हजे मागणी कित्याक देव आयकना? कित्याक म्हजे समस्या परिहार जायना? देव कित्याक आयकना? सदांच देव फुरफुरूंक सुरू केलें. एक दीस कोणें म्हळें की हे मागणे आयक आनी तूं देवाचें उतार आसा. देवाचें उतार तुजे भितरलो दुबाव पयस करता. देवाचें उतार तुजे कश्ट परिहार करता. देवाचें उतार तुजे दोळ्यांतली गळची दुकां आज थांबयता. देवाचें उतार तुका नवें करता. हांवें सांगलें की इतलें पुरो कर्ण जाला आनी खंय बायबल वाचता सगळें जाता गी. जायते आमच्या भितर क्वेश्चन लिंक दिल्या भयणीन म्हणलें की वय बायबल वाचल्या द्वारे विंगड जाल्ले कुटाम परतून एक जातले. म्हज्या मोगाचें न्हू कितें की भयणी बगले आनी मागणे सकाळीचे आयकूंक सुरू केलें. ताका काळजा बरें लागूंक सुरू केलें. दनपाराचे मागणे ताणें भाग घेतलें. तशेंच मागणे 1 दीस जालो, 2 दीस जाले, 3 दीस जाले. एक दीस ते म्हणा लागले म्हज्या रचनारा आमच्या काजारा जिवितांत तूं साक्षीदार जावन आसलोय, तूं विटनेस जावन आसलोय. आज हांव तुका उलो मारता. म्हजो घोव आज म्हाका सोडून गेला. म्हजो लग्नाचो बेस आज विंगड जाता आसा जाल्यार तुवें एक केलाय. तूं साक्षीदार जावन आसलोय. म्हजो रचनार तूं जावन आसा. तूं जावन आसा म्हजो रचनार. रचनाराच्या मुखार दोळ्यांतली दुकां तिणें गळोवंक सुरू केली. दोळ्यांतली दुकां गळोवंक सुरू केले. रडोवन तिणें मागोवंक सुरू केले. म्हज्या हर एका दिसा एकच मागचे हांव म्हजें दूख तुज्या मुखार ओमतीता. कोणें म्हणलें? हान्नान म्हणलें म्हज्या काळजाचें दूख पिनेन केंटे आसा तुजें ओमतीता. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या संवसारांत आमी दुकां गळोवन कितले नांव पाडकोन घेवना गी. रस्त्यार म्हाका दुकां गळोवन रस्त्याच्या हातांत सांपडोवन आमी कश्टान हांव गी. कश्टान हांव गी. रस्त्याचे फातयेणी दवरून आमी सांपडोवन हांव गी. हो सोमाराचो दीस ह्या रस्त्याचेर फातयेणी दवरया. ह्या रस्त्याचेर होंदवणशेया. ह्या रस्नाराचेर आमचे काळीज दिवया. रस्ने फुलोवन रसनाराक विसरचे नाका. रसने फुलोवन रसनारा तावन आमचे काळीज मेकळे करचे नाका. रसने फुलोवन रसने होंदवून रसनेच्या फणकणी सांपडोवन रसनारा तावन मेकळे जावचे नाका. रसनारा तावन एक जाया. रसनारा एक जाया. म्हज्या मोगाचें सदांच देवाचें उतार तिणें वाचूंक सुरू केलें. वाचूंक सुरू केलें. मागूंक सुरू केलें. वाचूंक सुरू केलें. इश्स भयण म्हणटा गी ब्रदर फाटल्या 6 म्हयन्या पयले म्हज्या घोवान म्हाका कॉल केलें. म्हज्या भुरग्यां लेगीत उलयलो तो बरें कण. आपली चूक जाली कितें सगळें तो उसारलो. ब्रदर आमी आतां बारी बऱ्या माया मोगान आसा. पयशे धाडटा सगळें बरें करून आमकां पळयता आसा. येता डिसेंबरान तो इंडियाक येता आसा. ब्रदर इतली खुशी म्हाका भोगता आसा की म्हजो देव महान देव जावन आसा. म्हजो देव वर्त देव जावन आसा. आमी साक्षीदार. साक्षीदार जायते आमी थंयच रेवडोन आसा. रस्ना कितें म्हणटा धांवते आसा. रस्त्याच्या हातान पडोन आसा आनी देव दिवना देव दिवना देव दिवना. तुजी नदर रसनाराचेर उबार. तुजी नदर त्या रसनाराचेर लाय. तुजी नदर त्या रसनाराचेर आज लावन दवर. तुजो रसनार तुज्या खातीर महत् कार्य करतलो. हांव खंय गेल्यार टेस्टिमोनी आयकता. प्रकाशाचे न्ही देवाचे उतार आमी बायबल वाचले. वाचा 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 आसता. एकच पेज 4 पटी वाचा. एकच पेज 10 पटी वाचा. एक उतार आमच्या भितर रोमो दी. एक उतार आमच्या काळीज परिवर्तन करूं दी. एक उतार आमकां सुटका आनी सडवण लाबू दी. एक उतार आमकां नवें करूं दी. लुका प्रमाणे शुभ वार्ता 7:12 लूक चॅप्टर 7:12 आमकां उतार अशें म्हणटा की शहराच्या दरवटेचो श्री पावतना एक मेल्ल्या मनशाक मातयेक पावूंक म्हूण भायर व्हरतले. मेल्लो मनीस हांव एक एकलोच पूत मेल्लो मनीस. ती एक विधव जावन आसली. शहरांतल्या लोकांचो व्हड एक जमो तिचे सांगाता आसलो. क्या व्हडलो जमो तिचे सांगाता आसलो. सोमयान तिका पळयत आस. ताचे काळीज कणवळ्यान भरले. रडा नाका म्हणालो तो. कित्याक सगळी रडटाली आनी ती रडटाली.
जेजूचे काळीज कणवळ्यान बोरले आनी म्हणटा की रडा नाका रडा नाका भाये भावा सोमाराच्या दिसा तुझ्या दोळ्यांत ते दुखा गळटे आसात तूं कश्टां ते आसय तूं अस्केस जालाय तूं असमाधान आसय तूं फेडअप जाले कन्फ्यूज जाले जावफ्रो कोणी नात म्हण तूं चिंता आसय जावफ्रो कितेंय तूं घास जाला जावफ्रो एक काम करया आज उतार घेवया हातान धरा बायबल आनी वाचूंक सुरू कर खंयचे मेळटा उतार वास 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 एक पुटी न्ही दोन पुटी न्ही तीन पुटी न्ही पांच पुटी न्ही तुझ्या काळजा भितर रोमता बरी ती वास वास पळय तेच उतार थोड्याच दिसांनी सगळी तुझी वाटूक ते करतले मात्र न्ही सगळ्या बनगणितान सुटका फोव जातली कशी बहिणीन टेस्टमेंट दिली तिच्या घोवाक आनी तिचो संबंध एक जालो आनी तुटलो संबंध एक जालो मात्र न्ही ती आज एक जावन आसा कित्याक हे सगळे देवाच्या उतराद्वारे साध्य आसा इकडे आमचे दोळे धांपया आनी मागया वळा मोगाळा बापा तुका आज आमी अर्घ दिता बापा आज मागता आमचे जायत्या लोकांनी माग म्हणला शीतळ आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाच्या तणीर आसा लास्ट स्टेजर आसा पिड्यान वळवळटे आसा बापा तांची म्हणली कोणूच ना जणेक ताका सोडला जिवितांत घात जाला अन्याय जाला सोलवाला ती बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान शांती समाधान बेसमा आशीर्वाद जाणेकल्या जिवितांत देवून येऊ दे सर्गीची सगळ्यात वळण होऊ दे वळा सगळ्या बनगणी जावन सुटका प्राप्त जाऊन दी म्हणून तुझ्या लागी परतून मागता आमेन मगाच्यानो आज दनपरा विशेष डिवाइन मर्सी रोजले हर एक आमी करता आज विशेष रितीन म्हज्या मगाच्यानो 7 दीस आमी दैवीक तेच विशेष रितीन इम्पॉर्टंट करून मागतले आनी आज भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष रितीन आमी मागतले ह्या ब्रेस्तारा म्हणजे हांव कावन्सिलिंगा दनपरा आसतलो सांजेर प्रतीन ब्रेस्तार गेल्या त्या ब्रेस्तार हो ब्रेस्तार वयलो ब्रेस्तार विशेष सुटकेचे आराधन सुकाय नासतना ह्या ब्रेस्तारा मागण्यागे ट्रान्सफर इंग्लीश ट्रान्सफर कोंकणी सुकाय नासतना ह्या ब्रेस्तारा आराधनाक सांजे 7 ते 9 पर्यंत येया 6:30 7 मिस ह्या पयले कावन्सिलिंग हांव बसतलो नांवां वेगीच्या वेगी तुमी ह्या नंबराचेर घाली येता तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो आमचे एप्रिल एंड मेच्या फर्स्ट विकांत युरोप टूर आसा म्हळ्यार 7 दीस आमी रोमांत आसतले हांव मागीर लूड फातिमापुरा विंगड अशें टोटली म्हज्या 13 ते 14 दिसाचे टूर कोणाकी येवंक आसा 14 जाणां ह्या जागा आसात एक मोठे रिती रे बरी जावन आसा तुमकां गुमसार आसतले मीस आसतले सद्दां आराधन आसतले मागणे आसतले आनी बापूबाईचे सुवात तुमकां पळोवंक आनी थंय तो दैवी अनुभव करूंक हे वर्त अवकाश आसा हांव आसतलो त्या म्हणजे मोठी एक रिट्रीट टायप त्या कोणाकी तुमकां येवंक जाय विकी तुमची नांवां 9082662636 ह्या नंबरार व्हॉट्सअप करा त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर तुमकां डिटेल सगळे त्या परतून म्हणटा 9082662636 ह्या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा आनी खरेंच जावन तुमचे आतां बूक केल्ले वयसरार तुमकां एक चान्स मेळटलो आनी खरेंच जावन जेजू तुमकां व्हरता दैवी शक्त्यान पदव्यान कोयप्यान बरो दी परतून म्हणटा की रसने बोलोवन आमी रसनाराक विसरचे नाका रसनाराचे सदांच मोगान आमचे काळीज लासूं दी आमेन म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान 4 टेस्टमनी आयकता आसतना परतून म्हणटा की आमचो 9702957091 नंबर आमचो क्लोज जाला त्या खातीर ह्या नंबराचेर तुमी लिंक तुमी कनेक्ट करी येता ते तुमी हाय म्हण घाल्ले वयता नंबराचेर हांगा परतून म्हणटा ह्या नंबर हाय म्हण घाल्ले वयसला आमी लिंक धाडटले तुमचो नंबर आमी स्टोर करतले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड रेशमा ही भयण आपल्या दुवे रोशल विशयान साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा तिचे दुवेन कॅनडाच्या स्टडी विजा खातीर अप्लाय केल्ले आनी हे विजा खातीर 2 पटी अप्लाय केले आनी दोनी एटेम्प्टांत ती फेल जाले आनी ह्या संदर्भार संपूर्ण कुटुंब देदोस्पोर जाली आनी पेटिशन तिणें डिवाइन मर्सी टिमाक धाडले आनी देवाचें उतर मेळटस संपूर्ण कुटुंब भावार्थान उसारूंक लागले 2 परात 2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेन ती भाग घेतले
तिसऱ्या अटेम्प्टान जेन्ना तिणें विजा अप्लाय केले, अजाबीत तरान देवाचे दयेन तिचे दुवेचे स्टडी विजा अप्रूव जाले आनी त्या खातीर आवय धन्या देवाक काळजांतल्यान अर्घा दिता. साम चॅप्टर 109 वर्स 30. हांव सर्वेस्पराक व्हडल्यान अर्घा दितलो, सगळ्या लोकां मुखार हांव तुजी स्तुती करतलो. एल्विस्टर रॉड्रिगस आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, तो कॅनडांतल्यान US शिफ्ट जाल्लो आनी USान परमनंट रेसिडेन्सी खातीर ताणें अप्लाय केल्ले. जायते कश्ट ह्या वेळार ताका जाल्ले आनी ह्या संदर्भार हे पेटिशन ताणें डिवायन मर्सी टिमाक धाडले. देवाचें उतर तांकां मेळ्ळें आनी निरंतरी उतर ताणीं उसारूंक लागले. देवाच्या दयेन ताचे US परमनंट रेसिडेन्सी अप्रूव जाले आनी धन्या देवाक तो काळजांतल्यान अर्घा दिता आनी उपकार बावडटा. साम चॅप्टर 95 वर्स 7. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सर्वाची परजा, ताच्या हातान चलयल्लो शेळयो. एक भयण आपल्या आवय विशयान साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, तिचे आवयचे फूड पायप ब्लॉक जाल्ले, खावचे पिवचे जायते समस्या आसले. हे पेटिशन तिणें डिवायन मर्सी टिमाक धाडले आनी देवाचें उतर तांकां मेळ्ळें. देवाचें उतर निरंतरी ही भयण आनी तिची आवय उसारूंक लागले. तितलेंच न्हय, 2:2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेन तिणें भाग घेतले. अजाबीत तरान तिचे आवयचे फूड पायप सारके जाले आनी आतां तिका बरें खाण खावंक जाता आनी त्या कारणाक लागून ती धन्या देवाक काळजांतल्यान अर्घा दिता, वाकणता आनी दिनवासता. साम चॅप्टर 32 वर्स 8. हांव तुमकां शिकयतलो, तुमकां चलोवंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या दुवे विशयांत साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, तिच्या दुवेचे भुरग्याचे डिलिव्हरी विशयांत ती जायते खंत करनासली. तिणें हे पेटिशन डिवायन मर्सी टिमाक धाडले. देवाचे उतर तिका मेळ्ळे आनी निरंतरी उतर उसारूंक लागले आनी 2:2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेन भाग घेतले. देवाचे दयेन आनी देवाचे कृपेन तिचे दुवेचे नॉर्मल डिलिव्हरी जाले आनी आवय आनी भुरगीं बऱ्या भलायकेंत आसात. त्या कारणाक लागून ती धन्या देवाक काळजांतल्यान अर्घ दिता, वाकणता आनी दिनवासता. साम चॅप्टर 100 वर्स 4. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण.